Panch of Tue village, Nilesh Kandolkar, has appealed to government to extend support for local cleanliness efforts by allocating special funds under waste management. Highlighting the growing concern over garbage accumulation, he states the need for financial assistance to strengthen collection system and maintain cleanliness across the village premises. आता सरकारान नवो कायदो काढला आणि तो कायदो आम्ही फॉलो करतात. भितर सरकार म्हणटा की प्रत्येक घराचेर मॅक्झिमम अप टू 700 रुपया वर्साक गार्बेज टॅक्स लावपाचो. पूण आमी रुरल एरियेन असल्या कारणान आमी तो 200 रुपया लायला आणि जे कमर्शियल आसा तांकां सुबेस लायला. सो आमी ते बर्डन कित्याक घालूंक सोदिनात की आतां ह्या दिसांनी तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली, लायटीची बिलां वाडल्यात, उदकाची बिलां वाडल्यात, गॅस सिलिंडर वाडला, गृह आधार आसा तोवूय सारको मेळना. ताका लागून एक बर्डन कशें लोकांचेर पडलेलें आसा आनी लोक मागीर तेजेर आमकां प्रश्न करतात की तुमी इतलो गार्बेज टॅक्स कित्याक वाडयतात बी म्हणून. सो आमी एक्चुअली आतां मिनिमम सारके जे डॉमेस्टीक आसा तांकां आमी 200 रुपया लायतात. जर कमर्शियल कोण भाड्याक दवरतात आनी कितें दवरता जाल्यार तो आमी सुबेस लायतात. म्हटल्यार 6 लाख जो खर्च आमचो गार्बेजीचो जाता तो आमकां कमी पडटा. आमचें कलेक्शन हावस टू डोर कलेक्शन जें आसता तें विकली एकदांच जाता. म्हणजे ते 6 लाखा भितर आमी ते एडजस्ट करूंक सोदता. त्या भायर आमचे वन्स अ वीक आमचे कलेक्शन हे रोड सायड हे क्लिनलीनस चालू आसता. सो हांव सरकारा कडची मागणी करता की जर आमकां आतां गांव जर क्लीन दवरपाक जाय जाल्यार आमकां जी गार्बेज कलेक्शन आसा तें मातशें वाडोवपाचें पडटलें आनी ते पंचायती कडची तितले फंड ना. ताका लागून सरकारा कडची कितें मागणी करता की तो फंड मातसो सरकारान आमकां प्रोवायड करपाचो गार्बेज फंड. ना जाल्यार तो पॉसिबल ना. वयता थंय आमचो मुख्यमंत्री म्हणटा की पंचायत रिस्पॉन्सिबल जाता गार्बेजीक घेता. पंचायत रिस्पॉन्सिबल जायना. लोक एका जाग्यार गार्बेज उडयतात, पंचायत वयता ती गार्बेज काडटा. काडल्या उपरांत थोड्या लोकांची मानसिकता कितें जाणा की ह्यो जागो गार्बेज उडोवपाचो आनी परत हाडटात आनी थंय गार्बेज उडयतात. आमी थंय बोर्ड लायतात आनी कितें लायतात, आमी लोकांक जागृती करतात. पूण खुबश्या जाग्यार ते जायना आनी ह्यो कचरो दिसान दीस वाडत आसा. आयज जर तुमी तुज्या गांवसून वयशात जाल्यार आमी हालींच कचरो सगळो काडलेलो आतां परत तो मोठ्या प्रमाणान वाडला. जर ह्या 5 वर्सांक जर पळयत जाल्यार कमीत कमी आमी 15 लाख रुपया स्पेंड केल्लेले आसात गार्बेजीचेर. आतां हे पंचायत फंडाक तितलो रेवेन्यू येयना. सो म्हाका तेंचे कडची मागणी करपाची आसली सरकारा कडची की हे तेंच्यांनी लक्षांत घेवपाचें आनी जर गोंयांत जर साफ सफाई जर त्या प्रमाणान रुरल एरियान जर दवरतलो जाल्यार सरकारानूय रुरल एरिया जे पंचायती आसात त्या पंचायतीक कितें तरी गार्बेज फंड वर्सान एकदां प्रोवायड करपाचो. आतां जालां कशें की फाटीं न्यूजाचेर हांवें आयकलेलें की म्युन्सिपाल्टी जी आमची पेडण्या म्युन्सिपाल्टी आमकां तेकोनूच आसा, तेंच्यांनी गेल्या वर्सा 13 करोड 70 लाख कितें तरी खर्च केल्लो गार्बेज. तेंचे डे टू डे जाता आनी तांकां तसो तो फंड येता आसतलो कितें तरी. पूण आमचें कितें जालां, आमकां फंड येना. आतां आमची येदी IDC आसा, येदी व्हडली IDCची. IDCचो ह्या म्हाका दिसता 6 वर्सां जालीं 1 रुपया टॅक्स आमकां येवंक ना. सो 1 रुपया टॅक्स कितें जाता की गार्बेज हो जो IDC ही नोटिफायड एरिया असल्या कारणान थंय पंचायत डायरेक्ट वचून टॅक्स घेयना. ती IDC डिपार्टमेंट तेंचे कडसून टॅक्स घेता आनी जो कितें पर्संटेज आसता पंचायतीचो तो पंचायतीक ते ट्रान्सफर करी आसले. पूण ही 6 वर्सां जालीं तेंच्यांनी कितें चेंज केला काय बंद केला आमकां खबर ना. आमी तांकां रिमांयडर नोटिसी धाडीत आसतात IDCक, म्हटल्यार ते काय कोण पळोवन घेयना दिसता आनी आमकां अजून मेरेन तो फंड येवंक ना. ही IDC असल्या कारणान हांगासर लेबर सुबेस आसतात, सगळे लोक परिसर वाडला आनी ताका लागून ती गार्बेज ही दिसान दीस वाडत आसा. सो तुमच्या माध्यमांतसून हांव सरकाराक, आमी लेटर केलातूच, पूण सरकाराक आनी गोवा वेस्ट मॅनेजमेंटाक तेजी दखल घेवन तेंच्यांनी कितें तरी रुरल एरियेक कितें तरी एक फंड तेंच्यांनी धाडपाचो, ही हांव तुमचे कडसून मागणी करतां. येस, थँक्यू.